देव बरें करूं. देवळी भितर नायल्या कार्यावळी तुजो वाट घेतिल्लो आसा. सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या मुखार बाय हर्षा वळवयकर आनी श्वेता नावेकर हांचे कडेन आमकां तांचे मानेस्तां फुलां भेटून तांचो सन्मान करचो. सगळ्यांत पयलीं आयच्या ह्या कार्यावळीक आमकां फावो जाल्ले भोवमानेस्त गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां फुलां भेटोवपा खातीर हांव हर्षा वळवयकर हांचे कडेन मागतां. तशेंच श्वेता नावेकर बाय हर्षा कुमारजुवा मतदारसंघाचे आमदार श्री राजेश फळदेसाय सर हांकां फुलां भेटून सन्मान दिवचो. तेच पयलीं आमच्या मसती आसा कलेक्टर एंड डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट श्री अंकित यादव सर हांकां फुलां भेटोवची. तालुक्याचे उपजिल्हाधिकारी श्री भिकू गावस, कुमारजुवा पंचायतीचे सरपंच मॅडम नीता जोशी, सिंहगड गोवा पंचायतीचे सरपंच मेधा परवतकर मॅडम, करमळी पंचायतीचे सरपंच पुष्पा सालेकर, गोटी नावेली दिवार पंचायतीचे सरपंच मारियो पिंटो, सावमाटियास पंचायतीचे सरपंच अनुराधा मोलवेकर, तसेच उपसरपंच रुपेश मोखटी आणि सांगसोर पंचायतीचे एक्स सरपंच आणि पंच स्मिता सावंत. तर ह्या उपरांत हांव सगळ्यांत पयल्या खेळाक आमचे कुमारजुवा मतदारसंघाचे आमदार श्री राजेश फळदेसाय सर हांचे कडेन मागता तांच्या खातीर सगळ्यांक येवकार दिवचो. नमस्कार. आजच्या माझे घर योजना आजच्या फॉर्म वाडपाच्या आमचे मदीं आमचो सगळ्यांचो लाडको आनी लोकप्रिय आमचो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी, त्याच बरोबर आमचो नॉर्थ गोवाचो कलेक्टर अंकित यादव सरजी, त्याच बरोबर डेप्युटी कलेक्टर बाकीचे आमचे सगळे सरपंच आणि बाकीचे पंच मेंबर डेप्युटी सरपंच हांगा जमिल्ले सगळे माझे भाव भयण तुमकां सगळ्यांक म्हाजो माय मोगाचो येवकार. आणि माझे त्याच बरोबर मीडिया भाव पत्रकार भाव तुमकांय म्हाजो माय मोगाचो येवकार. माझे घर योजना खरोखरच सगळ्यांत पयलीं आमच्या मुख्यमंत्र्याक एक मोठ्यान ताळी मारा. कारण आमच्या मुख्यमंत्र्याचे हांव अभिनंदन करता. कारण खूब वर्सां आमच्या म्हणजे तुमकां हांव सांगूंक शकना. म्हाका दिसता एक आपलो आवय एक बापूय एक चेडो आपलो सदांच एक लग्न जाता जाल्यार म्हणटालो आमचें घरच आमच्या नांवार ना. कोण जर सैनिक दिता जाल्यार ती कितें म्हणटाले आमचें घर आमच्या नांवार ना. जर चलयेक कोणाक येयलें आमचें घर आमचें नांव म्हण थंय एक केन्ना केन्ना तांकां खटकतालें. आयज म्हाजें घर अशें थोडाक्यान सांगूंक शकता. आनी हें फक्त जर केलें आसतलें आमच्या भारतीय जनता पार्टीन आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान हें करून आमकां दिलां. तेका लागून आमच्या मतदारसंघाच्या वटेन आमच्या सगळे मतदारसंघाचे आमच्या कार्यकर्त्याच्या वटेन हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. कारण हे डिसिजन घेवप हें सादें न्हू. पयर 4 तारखेर आमचो अमित शाहजी येयल्लो. अमित शाहजीन सुद्दां एकदां स्टेजीर आपल्या भाशणांत म्हटलें की आपूण गुजरात सुद्दां करूंक शकता, पूण गुजरात करता करता आमकां 10-15 वर्सां लागता म्हणून. ते आमच्या मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता नो टायम ह्या शॉर्ट हितून टायमान आमच्या मुख्यमंत्र्यान करून दाखयलें आसा. आयज आमी पळयता 1972 आमी जालेच ना. त्या पयलीं सुद्दां जी पळय घरां आसलेलीं लोकांची जी प्रायव्हेट लँडार आपली जे भाटकाराच्या हितून ती सुद्दां घरां आपले ओळखाकन तांकां हें नासलेलें. आयज आमच्या मुख्यमंत्र्यान हें करून दाखयलें आसा. तेच्या फूल टिमीन करून दाखयलें आसा. त्याच बरोबर 2014ची सुद्दां जी गव्हर्नमेंट लँडार किंवा बाकीचे आमचे कोमली नदीचे लँडार जी पळय घरां आसलेलीं ही सुद्दां तांकां बाबा आपले
घर अशें म्हणपाक नासलेले. आयज सारको मोठ्या हितून आपूण आपले घर अशें म्हणून तो सांगूंक शकतलो. आनी हे फक्त करूंक शकता कोण? आमचो मुख्यमंत्री करूंक शकता. कारण ताका प्रत्येक गोर गरिबाची चिंता आसा. बारीक मनशाचे तो जाणा. कारण एक मनशाक कितें आसता सदांच हांव आयकता, रोटी मकान आनी घर हे जायत आसता. रोटी म्हणटू कशी तरी चलतात, कपडा मकान म्हणटू हे सारखे इम्पॉर्टंट, कपडे म्हणटू आमी कशे तरी घालतात. सो हे खूप इम्पॉर्टंट आसलो. हे आमच्या मुख्यमंत्र्यान करून म्हाका दिसता कितले लाखांनी लाख म्हणटा पळय तशें जे पळय घरां लोक रावताले तेंकां खरोखरच बेनिफीट मेळ्ळो. तुम्ही आयकला इवन हांव आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करतालो. आमच्या कारणान री एव्हिडन्स चॅनल आसलेल्या कारणान आमकां थोडी केसी येताल्यो. त्यो केसी कशें येतलो? जेन्ना परवरी लास्ट टायम परवरी आमचो म्हजो मित्र केदार नायक हेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कोणाची हेजेर घरां आसलेली आमच्या कोंबली नदीचेर ती डिमोलिशन ऑर्डर दिली आनी ती मोडली बी. तेन्ना आमी मुख्यमंत्र्या कडेन बसले, आमी डिसिजन घेतले, आमी खंयचो तरी जागो विकतो घेवन तांकां आसा तशें रिहॅब करचें हे सुद्दां आमी डिसिजन घेतले. पण हे येवच्या पयलीं हे सगळें करच्या पयलीं हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. कारण तेणी आपल्या कॅबिनेटान अशें एक डिसिजन घेतलें आनी हे माझे घर हे आयज आमच्या गोर गरिबांक लागून तेणी उपलब्ध करून दिलें आसा. ह्या फुड्यान तुमकां कसलेच त्रास जावचे ना. त्याच बरोबर माझ्या मतदारसंघात खूप इश्यू असता. आम्ही पंचायती कडेन धाडटा, पंचायत करता. कारण टेक्निकल जेन्ना पळय बसना तेन्ना पंचायती करूं शकना. कारण पंचायती सगळे आमचे बरें काम करता. पण जेन्ना जेन्ना थोडे इश्यू असता हे हो पेपर जाय, तो पेपर जाय, हो पेपर जाय. आयज पेपराची काय नाही, एक पेपर जाय. कसले तुझ्याकडे एक टॅक्स भरलो एक पेपर जाय. हेजेर डायरेक्ट घर तुमच्या नावार जाता. बरोबरच परत एकदा आमच्या मुख्यमंत्र्याचे अभिनंदन करता. कारण हे सारखे आमचे कलेक्टर म्हणून, आमचे डेप्युटी कलेक्टर म्हणून, मामलेदार बाकीचे सगळे टीम हांगा आसा इतले इझी करून दिला. आणि शॉर्ट म्हाका दिसता 1000 रुपीज कितें तरी भरून ती फॉर्मां मागीर तांचे कितें नांवार करपाचे ही सगळी आमचो मुख्यमंत्री आपल्या भाशणांत सांगतलो. आमच्या पिढयेचे ही घरां म्हाका दिसता कितली वर्सां जवळ म्हाका दिसता 35 वर्सां वयर जाली. आज पर्यंत त्यांच्या नावार ना. तेंच्यांनी घरां घेतल्यात. थोडे मोजकेच कोण आसतले जी त्यांच्या नावार आसा. आज ते इतले पयशे दिवन काय ना पेपर जस्ट कॉन्ट्रॅक्ट पेक्षा सायन मारता. आज तांकां पश्चाताप जाता. कारण मुख्यमंत्री म्हाका सातत्यान सांगत आहा, सीएमान म्हाका सांगला की आपूण तेंची घरां तुका जाता तितले दिवीन. म्हाका दिसता ह्या वर्सा भितरूच जातली. कारण आमी सदांच तेच्या निर्देशन हाडून दितात की आमकां अशें आसा म्हणून. आनी म्हाका ते वॉन्स आमदार जावच्या पयलीं सुद्दां हांव तेंच्या घरा कडेन वचपी येवपी आमची घरां नांवार हांवें कांय भिनाका. आमचो मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी डबल इंजीन सरकार आनी सातत्याने मुख्यमंत्री लोकांक लागून गोर गरिबांक लागून काम करता. तुमकां 100% न्याय मेळटलो. आनी तेच्या आधाराचेर हांव तुमकां सदांच सांगतलो तुमकां 100% घर हे तुजें घर म्हणजे माझें घर अशें म्हणून तुमकां मेळटलें. आनी तेका आनी टायम ना. आतां म्हाका दिसता येणाऱ्या 1-2 म्हयन्या भितर तुमची जी पळय प्रतिक्रिया कितें करपाची आसा ती करून तुमची घरां तुमच्या नांवार जातली. तशें आगाडा आमचो गांव बाकीच्या खुबशे जाग्यार जे आमचे 2014 पयलीं बांदिल्लीं घरां आसा ती सुद्दां आमचे गव्हर्नमेंट लँड किंवा आमचे कोंबली नदीच्या लँडार ही सुद्दां घरां तुमकां सगळ्यांक मेळटली. आनी हांव चड उलयना कारण मुख्यमंत्र्याचें फुडें आनी काम आसा. मुख्यमंत्री आपल्या भाशणांत सगळें सांगतलो. प्रत्येक गोष्टी आम्ही विचार करून जाय. भारतीय जनता पार्टी सरकार आणि आमचो मुख्यमंत्री हे कोणाक लागून करता? ह्यान पयलीं कोणी केल्ले, ह्यान पयलीं कोणी घरां तरी दिल्ले बेश्टेच भटकयतलो तुमकां. नाही ते बेश्टे काणयो म्हणटले. तुमच्या समोर सगळे ऑफिसर आसा. फाल्यांच्यान चालू करा. फाल्यांच्यान म्हणजे फाल्यांच्यान आयज फॉर्मां घेया. फाल्यांच्यान कमेंट्स करा. जे व्हडले कांयच न्हू मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेले आसा. एक पेपर कसलो एक टॅक्स. आतां 2 भाव आसले 2 भावांचे भितर लिटिगेशन जाता. तो वयता तो कंप्लेंट करता तो तेजेर सुद्दां मुख्यमंत्र्यांनी पर्याय म्हणून काडलेलो आसा. तेका B1 B2 अशें करून सुद्दां दोगांचें कितें आसा तें करून एक टॉयलेट बांदतले सगळी जाता. मनशाक आमच्या मुख्यमंत्र्याचें विजन आसा, मोदीजीचें विजन आसा. कारण टॉयलेट उदक लायट ही कंपल्सरी. तेका लागून आमचो जो पळय मुख्यमंत्री कितें डिसिजन घेता आमी सदांच तेका तेको दिता. कारण मुख्यमंत्री प्रत्येक बारीक मनशाचो विचार करून हे सगळे डिसिजन घेता. म्हणून तुमकां सांगता आयज आमी तुमचें घर म्हणजे माझें घर अशें म्हणून आमकां मुख्यमंत्र्यान गिफ्ट दिल्लें. आनी आमी म्हाका दिसता केन्ना संवसारान जावचें नासलें. ते बाकीचे फक्त उठयतले हें ना ते अशें जाता बेश्टे ते काणयो इलेक्शनाक काय ना. इलेक्शनाक आसा टायम अजून. तेच्यान पयलीं तुमची घरां जी पळय म्हाजें घर आमी म्हणटा ते तुमच्या नांवार जातली. आणि आज आमचो मुख्यमंत्री जे पळय कितें करता ते फक्त तुमकां लागून करता.
हांव चड वचोन तुमकां आनी बाकीचे सगळे डेव्हलपमेंटाचे काय उलयना, कारण आज आमी म्हाज्या घराच्या योजनेक लागून स्किमीक लागून आमी येयल्ले आसा, हांव तेच्या पुरतीच उलयता. नाल्यार जर हांव सांगूंक गेलो जे आमचो काम जे पळय मुख्यमंत्री म्हाज्या मतदारसंघात केला तेजो पाडो जर वाचीत जाल्यार आमकां टायम पावचो, कारण मुख्यमंत्र्याक आनी 3 हितून कामां आसा. 3 कडेन म्हाका सांताक्रूज आसा, तालिगांव आसा, पणजे आसा, ह्योच सभा. तेका लागून चड टायम घेना, कारण मुख्यमंत्री फुडें सांगतलो. पण एकूच सांगता, आयज हे घर तुमकां कोण दिता? मातशें सांगा, कोण दिता? मोठ्यान उलया. भारतीय जनता पार्टी. आणि मेन मुखेली आमचो कोण? सो हे आमी याद धरूंक जाय. आमचे डबल इंजिन सरकार, आमचो प्रायम मिनिस्टर आणि आमचो मुख्यमंत्री हे सातत्याने आमकां गोंय राज्याक लागून काम करीत आसा. तेका लागून हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, आमी मुख्यमंत्र्या बरोबर सातत्यान रावपाक जाय. येणारे सुद्दां विधानसभेक आता जनतेचे इलेक्शन आसतले, तुम्ही एकूच जर काम जर केले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी काम करू शकता. हे बाकीचे येतले वयतले, केन्ना येतले केन्ना वयतले नेम ना, आनी ते दिश्टी पडटना. ओळमी जशी पळय किल्लता पावसाक मातशे त्या टायमार येतले आनी नाच जातले. सो तुम्ही हो उगडास धरूंक जाय. आज जे आमचे कामां पळय जाता आनी आज माझे घर हे जर पळय मेळ्ळा ते फक्त आमकां भारतीय जनता पार्टी आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याक लागून आनी तेजी फूल टीम तेका लागून आमकां मेळ्ळा. सो चड वोट आमी घेयना. सगळ्या माझ्या हांगा जमिल्ल्या कोणाची नांवां बिंवां कोणाची घेवपाक हांव विसरला जाय. सगळ्यांक म्हाका म्हाजो माय बाबा तुमकां परत एकदा येवकार दिता आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याक परत खूब खूब हांव अभिनंदन करता, जेणे करून एक व्हडलें टेन्शन आसलेलें ते आमचे सगळे दूर जाल्ले आसा. म्हाजें घर हे आज तूं फाल्यां जरी लोन जरी काडटलो जाल्यार तो एक पेपर जर घेवन गेलो तुका सनद दिता, आमचो कलेक्टर सनद दितलो, ती जरी घेवन गेलो जाल्यार तुका फाल्यां जर फाल्यां टेन्शन ना, फाल्यां कोणाक जर पयशे जाय जाल्यार ते व्हरून तुका लोन सुद्धा काडपाक लागून ते तुका परमिशन मेळटा आनी कोणाची गरज आसना. सो हांव परत एकदा आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता म्हाज्या मतदारसंघाच्या वटेन आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. त्यावेळेला आमदारांनी जर सांगलें बरं ही प्राथमीक गरज आसा आनी तीच गजाल लक्षांत दवरून गोंय सरकार आनी माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या फुडारपणा खाला ही चळवळी वता. हांव तांकां तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी हे योजनेचे जे अर्ज आसा ताचे लाभार्थी हांगासर उपस्थित आहात, तांची नांवां घेता, तांच्यांनी मुखार येवन माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकी ह्या अर्जांचो स्वीकार तर अर्जांच्या वितरण करच्या पयलीं हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांचे कडेन मागता तांच्यांनी तुमचे कडेन आपली भुमिका दवरची. प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. माता की जय. भारत माता की जय. माझे घर योजना ह्याच्या शुभारंभाच्या कार्यक्रमात उबारगाव मतदारसंघात आमदार राजेश फडणवीस the collector of Ankit Yadav, the deputy collector, सरपंच, पंच, समोर असलेले सगळे पंच मंडळी आणि माझ्या ग्रामस्थ भावाने भेटायला माझे घर योजनेचो शुभारंभाक आम्ही सगळ्यांना प्रयत्न करले. राजेश फडणवीस साहेब उलयता आसतना आनी क्लियर कट म्हजे घर ही योजना कोणाक सामान्य गोंयकारा खातीर, मूळ गोंयकारा खातीर ज्याचे घर आयज पर्यंत म्हजें घर म्हणपाक तेजे कडेन डॉक्युमेंट कांयच ना. आमी जर पळयत फक्त जेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन घेवन घर बांदला आनी तेजे कडेन ऑक्युपन्सी आहा ताच्याच कडेन ताका घर कायदेशीर म्हणपाचें पेपर आसा. ताजे व्यतिरीक्त एकाय मनशा कडेन कायदेशीर घर म्हणपाचें पेपर ना. आमी प्रत्येकाचें घर आमी जर इतलें पेपर कित्याक ताच्या कडेन आमी म्हणटा पंचायतीची हाऊस टॅक्स रिसीव करता, लायटीचें बील आसा, उदकाचें बील आसा. चडांत चड जर म्हटलें जाल्यार एक दोजाच्या उपकारान हांव कोण बाय म्हणून कोण प्रदीप नायक अशें कोण तरी नांव लागलां आसतलें पाहिजे, ताच्या पलीकडे आमचे कडेन डॉक्युमेंट कांयच ना. म्हणून सरकारान ठरयलें, हांवें ठरयलें की प्रत्येकाचें घर हें घर कायदेशीर करचें, तेजें घर तेच्या नांवार करून दिवचें. म्हणून म्हजें घर ही स्कीम आमी काडली. म्हजें घर ही स्कीम कितें थोडक्यात तुमकां सांगता. मागीर हांगा जितके जाण आयल्या
कितके जाणांक सगळ्या जाणांक तेजे फॉर्म मेळटले फुडल्या 6 म्हयन्या भितर तुमी ते फॉर्म भरून दिवपाक जाय आनी तेच्या फुडल्या 6 म्हयन्यात आमी सगळ्या जाणांक तेजे कायदेशीर कागदपत्रां जे आमी ती सगळी तुमकां दितले आमदार राजेश फळदेसाय सरपंच पंच सगळे जाण आपापल्या पंचायतींनी ते प्रोग्राम जायतले फॉर्म भरून घेतले तेजे डॉक्युमेंट जायचे डॉक्युमेंट करेक्ट करतले ताका लायसन्स ते सबमीट करतले पयलीं 1972च्या पयलींची घरां म्हणजे आमचे जे जुने घर आहा गांवांत किंवा पारंपारीक पयलीं पासून जे घर आसले त्या घराक कांयच ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स बी कांय ना ओके ते घर कायदेशीर करचें सरकारान 2 फॉर्म काढल्या एक फॉर्म जेचें घर 1972च्या पयलींच्या बरेच फोटिंगाचेर लागला हाव ओन बाय ओन विष्णू गांवस हे तेजे लागला आनी बरेच फोटो आनी प्लॅनाचेर तेज्या घराचो मार्क केल्ले ताका म्हणटा आमी निदान 1972 जेन्ना सर्वे जालो तेन्ना घर तेजे प्लॅनार लागलेले आनी बरेच फोटिंगान तेजें नांव लागलेलें आतांच्या घडीक जेन्ना तुमी एप्लाय करता डेप्युटी कलेक्टराक एप्लाय करपाचो एक फॉर्म आसतलो त्या फॉर्माक तुमी हाऊस टॅक्स रिसीप्ट लावपाची एक तुमचो उतारो लावपाचो आनी तो प्लॅन लावपाचो तेजें घर तुमचें दाखयलां तें डेप्युटी कलेक्टर तितक्याच आदाराचेर तुमच्या कडल्यान फक्त 1000 रुपया भरून घेतलो आनी तुमकां डायरेक्टली सनद सर्टिफिकेट जी आसा ती तुमच्या नांवार दिवची डायरेक्टली 1000 रुपया भरून सनद सर्टिफिकेट मेळटली तुमी बेश्टी सनद सर्टिफिकेट घेवं वचात जाल्यार तुमकां आनी 4 हप्ते दिवचे तुका कॉलेजांत PWD हांगा खंयच हांगा खंयसूय वचपाची गरज ना तो फक्त प्लॅनार पळय तुका घर दिसता बरें फोटिंगान नांव आसा तुजें घर लागला तुका डायरेक्टली सनद सर्टिफिकेट घे 1000 रुपया भरल्या उपरांत ती पयलीं घेता ती सनद सर्टिफिकेट घेवन जेन्ना आमी पंचायतीन किंवा म्युनिसिपालिटीन आमचें घर तुमच्या मतदारसंघाच्या म्युनिसिपालिटीक लागना पंचायतीन जेन्ना वयतले पंचायती कडेन वेगळो फॉर्म आसतलो तोय फॉर्म एवेलेबल केला तो फॉर्म घेवपाचो आनी ती डेप्युटी कलेक्टर ती सर्टिफिकेट घेवपाची आनी डायरेक्टली पंचायतीन एप्लाय करपाचें आपलें घर हें तो म्हणजे कोण विष्णू गांवस हाजें घर कायदेशीर घर आसा तुमच्या 1000 रुपया घेतलो आनी डायरेक्टली तुमकां सर्टिफिकेट दितलो कितें म्हणून घर कायदेशीर घर म्हणून दितलो 1972च्या पयलींचें जेचें घर आसा ते रस्त्याक तेकोन सुद्दां आसा त्या घरांत एखादें दुकान सुद्दां जरी तुमी केलां आसत जाल्यारूय तें घर हें कायदेशीर घर हाची तुका सर्टिफिकेट मेळटली कोणूच तें घर फाल्यां सकाळीं हायकोर्टाची ऑर्डर सुद्दां जरी आयली जाल्यार सुद्दां तें घर करूंक शकना हें पयलीं 1972च्या पयलींचें जालें आतां ताच्या उपरांत आमी जेका म्हणटा की वेगवेगळे प्रकार आसा बरेचशे फावटी आमी आमचें पोन्नें घर हें रिपेर करून काडटा बरोबर आहा तें रिपेर करून काडलें काय ना दुसरो भाव उरता तेजेर कंप्लेन करता किंवा शेजारी उरताली कंप्लेन करता घालता काय ना वांगडाच तें घर बंद आनी रिपेर करूंक सुद्दां मेळना म्हणजे व्हडक्या घरांत एखादो गरीब मनीस रावता आसत आनी तें घर फाल्यां सकाळीं पडलो जाल्यार कोणी आसलेलो घरांतलो मनीस करून वयतलो तें घर रिपेर करून दिवपाक जाय आनी आमी जरी पंचायती कडेन मागलें एकदां पंचायत बॉडी कितें म्हणटा आमची मिटींग जावना आनी पंचाचें तेजें जर वायटपण आसत जाल्यार तो ताका आमी सर्टिफिकेटूय दिना बरोबर तो म्हणटा मिटींगेक राव आनी कितें आतां ह्यान फुडें आयच्या पयलीं चालू ह्यान फुडें खंयच्याच पंचाची गरज ना आनी पंचायतीच्या मिटिंगेची गरज ना सगळे सेक्रेटरी तुम्ही डायरेक्टली मागले आपल्या हाऊस टॅक्स रिसीप्ट लावपाची तुमकां इंजिनियरान ते एक ड्रॉइंग केलो प्लॅन लावपाचो आनी आमी जी आतां सनद सर्टिफिकेट दिता ती लावपाची आनी डायरेक्टली हाऊस सर्टिफिकेट 3 दिसाच्या भितर हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट दिवपाचो गांवांत हांवूय गांवांत रावपी हांवें गांवांत पळयलां गांवांत कंबायन घरां आसा 2 जाण भाव 3 जाण भाव एकीच कडेन रावता बरोबर काय ना जुन्या घरांनी आनी जुन्या घरांनी सगळी कडेन झगडी जाता कित्याक लायटी आयनूच बील फारीक करपाचें काय म्हणटा दुसरें म्हणटा आयनूच उदीक फारीक करपाचें सगळ्या उदकाचें बील दर म्हयन्याक आयनूच भरपाचें कितें भरता म्हणटा
म्हणून आम्ही एका बिल पडलं जातं, बरोबर काय ना. टॉयलेटीक सुद्धा सगळी जाता, टॉयलेट आम्ही बांदला म्हणटा ती टॉयलेटी ह्यो गांवांत रुटीन झगडी आहा. ह्यो झगड्यो मिटोवपा खातीर जर 3 भाव सुद्धा जरी रावता आसत जाल्यार तिगाय जाणांनी एप्लिकेशन दिवपाचें. आमकां घर डिवायड करून दी म्हणजे घराक 3 नंबर दी. 31 नंबर जर घराचो आसत जाल्यार 31A, 31B आनी 31C वांगडा तुमकां 3 नंबर मेळटले तिगाय जाणां. आनी झगड्यो जावपाच्यो ना. फक्त नंबर दी. नंबराच्या बरोबर लायटीची एनओसी, उदकाची एनओसी, इवन जर टॉयलेट घेवपाक जाय आसत जाल्यार टॉयलेट घेवपाक सुद्धा एनओसी जो आहा ती ह्या 3 नंबराक वांगडाच दिवपाचें काम जें आहा पळय तें आमच्या सरकारान करपाचें ठरयलां. आमी इतक्याचेर रावूंक ना. आमी एका अटल आश्रा घर रिपेर करपा खातीर आमी 1 लाख रुपया दिता. एकट्यान फॉर्म भरला म्हणून कोणाक मेळना, दुसरो भाव ऑब्जेक्शन करता कितें म्हणून ताका पयशे दिवनाका घालता काय ना. पयशे हाडे म्हणटा त्या घराचे म्हाजो आयला आतां ताका रायता नाका तेणी एप्लाय केलो जाल्यार तूंय कर, तुकाय 1 लाख रुपया दिता. आनी करी नाका दोगांय भावना 1 लाख रुपया ठरयला. तरी कोणी जे निदान झगड्यो कमी जावच्यो ताका आमी म्हणटा की गांवांतले जे झगडे आसा त्या निमित्तान ते झगड्यो कमी जातल्यो. आमचे सरकार एक सदोदीत हॅपीनेस इंडेक्स वाडोवचो म्हणून काम करता. पयले जुने घरां आनी ह्या त्या संदर्भांतलो विशय मेकळो जालो. नेक्स्ट कितें आमी म्हणटा की गव्हर्मेंट लँडार तेंच्यांनी घरां बांदल्या, कोणी एनक्रोच करून बांदल्या किंवा कोणी आमच्या पिडीए कॉलनीन बांदल्या. तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान पिडीए जागो दिलो म्हणून घर बांदलें, पण जागो तरी घर ती ऑर्डरूच दिल्ली. ते आजुनूय कितें दिसतलें घेवन वता आमचे कडेन ना म्युटेशन ना हेजेर जागो. माझे सरळ म्हणजे हा अश्यो ज्यो केसीस आसा जितके कोणी 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची जेचे कुमदर जागेर आसतले, गव्हर्मेंट लँडार आसतले, ह्या सगळ्या जाणांची घरां आमी कायदेशीर करपाचें ठरयलें. ताका 2 गजाली जाय. जेचो गव्हर्मेंट लँडार आसा ताचो फॉर्म वेगळो एवेलेबल आसा आनी तरी फॉर्म भरपाचो. ताका 15 वर्सांची रेजिडन्स सर्टिफिकेट घेवपाची. तेन्नाची फाटली 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची 15 वर्सां म्हणजे आतां 30 वर्सां जाली. कोणी जर आमकां म्हणाल तुमी भायल्यान दिता म्हणून आमी भायल्यान आमी निवळ गोंयकाराक दिता. गेली 30 वर्सां जर हांगा एखादो मनीस रावता आसत जाल्यार ताका रावपाचो हांगा अधिकार आसा म्हणून ताका सर्टिफिकेट घेता. 30 वर्सां पयलींची सर्टिफिकेट 15+15 जातली. ओके. आनी ताच्या भायर तेणी एफिडेविट दिवची. आपले जर गव्हर्मेंट लँडार घर आसा, आपले घर आनी त्याच्या भोंवतीची 2 मीटर जागा चड आनी आडो वचो नका. आतां मेळटा आनी 4-4 मीटर हाडयतात पुरूस बिरूस करपा खातीर. तें आनी करपाचें ना. घरा भोंवतीची 2 मीटर जागा ही जेन्ना तुमी एनक्रोच केला किंवा जेन्ना तुमकां लँड दिल्या तो सर्कल रेट पे करपाचो. फुकट न्ही जाल्यार म्हणटाले हाडयल्या म्हणजे आतां फुकट मेळटली ना, फुकट मेळटा हांव स्पश्ट करता. ताका सपोज तेन्ना जर थंयसर 100 रुपया रेट आसलो जाल्यार आमी जर 330 स्क्वेअर मिटर जागा दिता आसत जाल्यार ताका 30,000 रुपया भरून ती जागा जी आहा पळय ती आतां घेवची पडटली. ताका डायरेक्टली सनद जी आहा क्लास 1 सनद किंवा सॅलरी ताका आमी क्लास 1 सनदूच दितले. डायरेक्ट सॅलरी ताणी करचेना. क्लास 1 सनद ही तेज्या नांवार दिवपाचो सरकारान डिसिजन घेतला. जे लँडाचे ओनर हे तुमी जातले म्हणून हे सरकारान डिसिजन घेतलेलें आसा. चवथी गजाल आमी कोमुनिदाद जागे पैसा तुमच्या मतदारसंघात कोमुनिदाद जागेची पयली घरां आसतली. कोमुनिदाच्या जागे तेंच्यांनी घरां बांदल्या 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं आनी ताका 15 वर्सां कंप्लीट जाल्या. त्या सगळ्या जाणांक म्हणजे घरा भोंवतणी 2 मीटर मॅक्सिमम 300 स्क्वेअर मिटर जागा म्हणजे तुमच्या कडेन जर पावती आसतली, कोणाकडेन एफिडेविट आसतलें, कोणी पयशे घेतलेची पावती वेगवेगळे कितें आहा ते सगळें लावपाचें. त्यान भायर एक कन्सेंट फॉर्म आमी दितले. जो कोमुनिदादीची कमिटी आसा त्या कोमुनिदादीच्या कमिटी कडल्यान तुमी ते एनओसी घेवपाचें जेणे करून ती घरां जे लँड जी आहा पळय ती सरकार तुमच्या नांवार करूं. हांगासर आमी 20% पेनल्टी घेता. म्हणजे जर 100 रुपया स्क्वेअर मिटर जागो आसत
जाल्यार तो 120 रुपया पर स्क्वेअर मिटर प्रमाणे तुम्ही फारीक करचो पडटलो. ते पयशे सगळे कोमदादीक वयतले. म्हणजे करून कोमदादीचे जागेवयली तांती तलवार आमी म्हणटा घर आयज पडटले काय घर फाल्यां पडटले न्हीद पडना बऱ्याच जाणांक पडटा. कोण केन्ना कंप्लेन घाली सांगून जो शेजारी घाली कोमदादीतली कमिटी बदलली काय ते परत सांगता आतां तुजें घर पडटा सांगता काय ना. नवीन कमिटी येयली काय परत घराकडे स्लॅब घालपाचो जालो जाल्यार तो म्हणटा पयशे दी असोच मुद्दत. म्हणून म्हजी निव्वळ कोमदादांक रिक्वेस्ट आसा की तुमी सगळ्या जाणांनी एनओसी दिवच्यो. तुमचे जे पयशे भरपाक जाय ते सगळे पयशे आमी सर्कल रेटा प्रमाणे तुमचे भरपाक तयार आसा. तेचे पयशे आमी भरता. सरकारच्या वतींतल्यान लोकां कडल्यान घेवन आमी ते पयशे भरता. हे कोमदादीच्या जागेचे जाता. ताज्या पलीकडे 20 पॉयंट प्रोग्राम तुमच्या बद्दल कळना. 20 कलनी कार्यक्रम ताका म्हणटा आमी 100 स्क्वेअर मिटर जागा सरकारान 1975 दिल्लो. पण तेन्ना सुद्दां ताका एक सुद्दां ऑर्डर दिल्ली रितसर कांयच डॉक्युमेंट दिवूं नाशिल्ले. आनी म्हणजे जे 20 पॉयंट प्रोग्रामान रावता कोण आयला 20 पॉयंट प्रोग्रामांतलो कोण आयला जेचे घर 20 कलनी कार्यक्रमान आसा पीडीए लागता. पीडीएच्या सुद्दां लोकांनी गव्हर्नमेंट लँडाचो फॉर्म भरपाचो तुमची ऑर्डर जी आसा तुमकां दिल्ली तेजी झेरॉक्स कॉपी लावपाची तुमचो रेट कितें घेवपाचो आमी डिसायड करता. इनकेस तुमी जर तेन्ना पे केल्या जाल्यार तो विचार करता. अदरवायज ती लँड हे 40 क्लास 1 सनद पीडीएच्या सरसकट सगळ्या लोकांक दिल्या पयलीं ते आमी क्लास 1 सनद दिता जाल्यार तुमची घरां ओके. हे जाले 20 पॉयंट. लास्ट तुका प्रायवेट लँड जे म्हाज्या जागेर हायरूच घर बांदला पण ते आपूण कसलीच परमिशनां घेवंक नासली ताका आमी रुपा म्हणटात. रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन. म्हणजे म्हाज्याच जागेर हायरूच घर बांदला ओके व्हडलें घर बांदला पण कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवंक ना. ते सुद्दां कायदेशीर घर ना. ते कायदेशीर करपाक तुमी रुपाचो फॉर्म घेवचो. त्या फॉर्माच्या अंतर्गत आमी फाटले फावटी 2000 कायदो हाडलो तेन्ना जवळपास 8000 लोकांनी आपली नांवां करून घेतली. उरलेली कोणाचे मातशे व्हडले आसले बारीक आसले. आतां आमी ठरयलें की पंचायतींनी 600 स्क्वेअर मिटर सुद्दां घर आसत जाल्यार एफआयआरा प्रमाणे ते रेग्युलरायज करप वन टायम. परत परत ही संदी मेळची ना. म्हणून प्रायवेट लँडार जेणी कोणी घरां बांदल्या तांच्यांनी बी एप्लाय करचे जेणे करून ते घर हे रेग्युलरायज जावंक पडटलें. आता गव्हर्नमेंट लँडावयली घरां कोमदाद लँडावयली घरां पीडीएची घरां जागो तुमकां दिलो हेचो अर्थ घर रेग्युलरायज जालें न्हू. तुमी परत रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हो फॉर्म भरपाक जाय. आनी तुमचें घर हे मिनिमम आमी खंयसरूय करता तुमकां आमी फायन मारिना. जे एक्चुअली कन्स्ट्रक्शन म्हणजे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आनी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट पयशे भरपाचे आशिल्ले तिकेच पयशे भरपाचे आनी परत लोकांच्या अंडर तुमचें घर हे परमनंटली रेग्युलरायज घर म्हणून तुमच्या नांवार करून घेवपाचें हेंय काम आमी करपाचें. आतां आमी हे सगळें कित्याक करता. मनीस जन्माक येताना कांय घेवन येना आनी वयता आसतनाय कांय घेवन वचना. तो आयुश्यांत फक्त एकूच घर बांदता आनी जें घर बांदता पळय न्हय ताची इच्छा आसता वयता आसतना म्हजें घर हें म्हाज्या फुडल्या पिळगे खातीर आसचें. म्हज्या नेक्स्ट जनरेशनाक म्हजो चलो चली त्या घरांत सुशेगाद रावचें इतली तेजी इच्छा तो तांकां बरयता. मरच्या पयलीं म्हणटा घर म्हजें कायदेशीर जाल्यार पुरो खूब तें हांवें आयकलां. आनी तेंच करपा खातीर आमी घर हें कायदेशीर करपाक काडलां जेणे करून लोकांक सुखात आनी समाधानात त्या घरांत रावूंक मेळचें. म्हणून हें म्हजें घर ही योजना आसा. हेच्या अंतर्गत आमी आतां जितकें सांगल्या म्हणजे 1972च्या पयलींची गव्हर्नमेंट लँडांतली कोमुनिदाद लँडांतली पीडीए लँडांतली 20 पॉयंट प्रोग्रामांतली आनी प्रायवेट लँडांतली ते सगळे फॉर्म हांगासर एवेलेबल आसा. आज सगळ्या जाणांनी फॉर्म घेवचे. ताका 2 डॉक्युमेंट म्हत्वाचे आसा. एक म्हणजे आमी जेका म्हणटा की रेजिडन्स सर्टिफिकेट 15 वर्सांची 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची आमी आमकां मामलेदाराक डेप्युटी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिला ती कशी दिवपाची. पयलीं जर कोण भायर रावतालो आनी आतां कुंभारजुवा रावता आसत जाल्यार तोय मामलेदार तेजेर बरोवन दितलो तो अमके ते अमके डेट हांगा रावतालो आनी आतां तो कुंभारजुवा रावता ती एक सर्टिफिकेट.
सारकें. दुसरें आमकां काडूंक जाय मॉडेल 14 आनी आमकां काडूंक जाय सर्वे प्लॅन. फाल्यांच्यान गडबड करूं नाका. जाल्यार वांगडाच सगळे जाण वांगडा डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांत म्हाजो प्लॅन काड हेजो काड इतकी गडबड करूं नाका. आमदार इनिशिएटीव घेतलो. प्रत्येक पंचायतीन एक दीस कॅम्प लायतलो. थंयसर तुमकां सर्वे प्लॅन मॉडेल 14 एफिडेविट हे सगळे तुमकां मारून दितलो जेणे करून तुमचो फॉर्म रेडी जातलो. हेका विरोध कोणी केलो? हे सगळे करपाक विरोध कोणी केलो? कोणी केलो काय? कोणी? कोण बोलते? कोण आले ते सांग मरे. काँग्रेस आणि कोण? आणि कोण? गोवा फॉरवर्ड आणि कोण? आरजी. पळयलं मला तुम्ही स्क्रीनीर पळयलं काय ना? विधानसभेत त्यांच्यानी म्हाका कितलं काही सोडलेलं जाल्यार बरें. भायर येवन कितलें सोडलेलं जाल्यार बरें. कोणा खातीर? कोणा खातीर? आमच्या गोंयांतल्या सामान्य मनशाची घरां कायदेशीर करची न्ही हे विरोधकांचे म्हणणे आहा. म्हणून तेंच्यांनी विधानसभेत विरोध केलो. रातचो 12 जायसर हांवें सगळें डिस्कशन करा म्हणून तुमकां उलोवपाक जाय उलयात म्हणून पण ताका उलोवपाचें नासलें तें म्हाका भाशण करून दिनासलें. तेन्ना विधानसभेच्या फुडो हांगा आयले ते वेळार विरोध केलो. भायर वचत आसले ते 12 फुडें आनी फक्त एकूच कित्याक सामान्य मनशाचें घर जें कायदेशीर जाता तें कायदेशीर तांकां जाल्लें नाका. आतां तुमच्या घरा कडेन येतले ते कित्या खातीर येतले? कित्या खातीर येतले? तेन्ना तुमी कितें घालतले तांकां? घालतले काय ना? भारत माता की सगळे उठून म्हणालो थोडे घालतले. भारत माता की वंदे मातरम. ही स्कीम जी आमी काडल्या ती एका जातीच्या आनी एका धर्माच्या लोकांक न्हू. ही सगळं गोंयकारांक जो निव्वळ आमी ताका म्हणटात की गोंयकार हिंदू आसतलो मुस्लीम आसतलो कॅथलीक आसतलो तो गोंयांत 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींच्यान 15 वर्सांचो रावता ह्या समेस्त गोंयकारा खातीर काडला. आनी हेका खरो विरोध जर कोणी केला आसत जाल्यार म्हणून सांगलें तुमकां हांवें काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड सगळे आतां आगोय करून येतात. जशें की आपूण देव समजोवपाक गेले आतां आमके देवा पेक्षा फुडले जाल्यार ते आतां कैवारी म्हणटात ते लोकांची घरां विरोध करपाक ते विरोध करतात आनी आपल्याक स्वताक देव समजोवपाक गेल्यार आमकां कितें कितें म्हणटा तें म्हणो. म्हाका तेची चिंता ना. म्हाका चिंता आसा लोकांच्या घराची. चिंता आसा म्हज्या सामान्य गोंयकाराचें घर मोडचें न्ही. आतां घर कोण मोडटा? घर मोडटा आपलोच चुलत भाव. घर मोडटा आपलोच शेजारी. घर मोडटा आपलो आजून कोण तरी घरांत रावपी दुसरो. सगळ्यो हायकोर्टाच्यो केसी पळयात. सरकारान कोणाचेर केसी घालूंक ना. जाल्यार घर मोडपाक येता पळय न्ही तेन्ना आमकां डेप्युटी कलेक्टराक तेन्ना थंय उबो रावचो पडटा. तो पुलिशेक घेवन वयता. लोकांक कितें दिसता खबर आहा? एका सरकारान धरला. पुलीस ते दिसले आनी तो दिसलो काय लोक गाडी घेवंक सुरू कोणा सरकाराक. आनी म्हाका कित्याक घर मोडलेलें जाय? म्हणजे केस कोणी घालतली पळय. केस कोणी घालतली हायकोर्टान ऑर्डर पास केला तेका हांव कितें करूं? तें जर करता आसत जाल्यार म्हाका घर फक्त कायदेशीर करून दिवप हो एकूच मार्ग आहा आनी तो मार्ग घर कायदेशीर करून दिवपाचें सरकारान ठरयला. म्हाका खात्री आसा की ह्या स्किमीच्या अंतर्गत माझे घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत तुमच्या समेस्त 100% गोंयकारांचे पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आमी सगळ्या घरांची घरां कायदेशीर करून ठरयल्या आनी फुडल्या वर्सभराच्या भितर एकूय घर हे कोणाचें बेकायदेशीर उरचें ना. ते कायदेशीर करून दितले. हाज्या खातीर हांव तुमच्या कडेन मागता तेको सुरवातीक भारतीय जनता पार्टी खातीर राजेश फळदेसाय खातीर सुरवातीक आसा वा हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन तेको भारतीय जनता पार्टी खातीर राजेश फळदेसाय असो तुमी तेको दिवचो हे तुमच्या कडेन मागता. दितले काय ना? हय जाण म्हज्या बरोबर दोनूय हात करून भारत माता की जय. भारत माता की जय. वंदे मातरम. वंदे मातरम. भारतीय जनता पक्षाचा भारतीय जनता पक्षाचा प्रमोद सावंत सरकाराचा सगळ्यांना गडबड न करता
सांगता सगळ्यांना फॉर्म घेयात आणि फुडले 15-20 दीस जेन्ना कॅम्प जायतो प्रत्येक पंचायती तेन्ना ते सगळे फॉर्म भरून घ्या, ताका सगळे डॉक्युमेंट जायात आणि सगळ्यांची घरा आमी काळजीची करूया. देव बरें. तर त्या मुखार त्यांचे लाभार्थी आसा त्यांचे नांव तांची नांवां घेता, तांचे मागता तांचे मांचेर ह्यो मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकी ह्यो अर्जाचो स्विकार करचो. सगळ्यांत पयलीं तातू विष्णू गांवस, विजय आलोटेकर, सुरेश नाईक, विकास भाट, दिलीप भाट, दीप्ती नाईक, प्रतिभा नाईक, प्रमोद कुंभरजोईकर, सोमंत गावडे, सगळ्यांकडे फक्त त्यांचे दुःख ठेवचे. मुख्यमंत्र्यांच्या बरोबर तुमचा ग्रुप घेतला होता.